पातका सोवें मरण, जेजू सोवें सासणीक जिवीत. हे मनान दवरून आमी आमची रात जागरून फुडें व्हरूया. पातोक आमकां मरण हाडटा आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां सासणीक जिवीत मेळटा. आमी कुरपेच्या वो प्राचिताच्या काळांत आसा. ह्या रेतिराचो फायदो आमी घेवया आनी जेजूचें जिवीत आपणावंक प्रयत्न करुया. आमी देवाची आपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेवया. कितलो म्हूण क्रिस्तान आमचो मोग केलो. आमचे खातीर ताणें देवाक मानपाचें दोमदोमीत पोरमोळाचें आपणाचें समर्पण आनी बलिदान केलें. हे ताच्या मीत नासलोल्या मोगा पासत देवाक आर्गां दिवया. भयण फातिमा झेवियर आमकां आर्गां आनी दिनवास दिवंक आदार करतली. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka Jesu. Argan tuka Jesu. Dinwas tuka Jesu. Mohima tuka Jesu. Vandan tuka Jesu. Vandan tuka Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Zuamaचे वर्तमान अवेस 4:3 वोल 16. ताचेर बाबाट तेवता त्या दोर एका मनशाचो नास जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. देवान संवसार मोगान रचलो कारण देव म्हणल्यार मोग. पूण मनशान पातोक स्विकारून देवाचो मोग नाकारलो. पूण देवान मनशाक नाकारूंक ना. आपणाक आमकां आपणाची परतून हाडूंक आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें आमचो मोग केलो. ह्या स्त्रियेक देवाक दिनवासूंक आमी सगळीं उबी रावुया आनी गीत गावुया देव अब्रामाचो. Oh
Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 दुसरें तिमोथाक आवेसवर पयलो वोळ 7. देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बिजूड कोरिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां गोठायेन भरता. बाबा भयणीचो मोग आमच्या काळजांनी वाडयता आनी आमच्यो वायट वोंदवण्यो दमावूंक शक्ती दिता. आमच्या जिविताचें पयन करतना जायते भासांचें वादळ मोडांक सांपडून आमच्या जिविताचें होडें ताणूंक आमकां अवघड जाता. असल्या वेळार जेजू आमकां सांडिना. एक विस्वाशी इश्ट, एक सांगाती कसो आमकां पवित्र आत्मो भासायता. तो आमकां घोटायेन भरता आनी आमकां सोलामतीन तोडीर पावयता. त्याच पवित्र आत्म्याक उलो मारुया, गीत गावुया, तुजो आत्मो येवून. आमचे दोळे बंद करुया, दोन्ही हात उक्ते दवरुया, एकामेका खातीर मागुया. ही रात हांगासर सुरू करता आसतना तुजो आत्मा आमचे दिव. Swaskalo, usvadaemo, usvadaemo, sojasriyo, dosiyasriyo, makarau ciktu, atmyan turbudu, Sabito, Bolunichibi, Makanowoku. Send your Holy
Spirit. Renew the face of the earth. Don't live according to your spirit. Live according to Spirit of God. हे पवित्र आत्मा मुझे जीविताने पवित्र आत्म्याची शक्तीन भरी तुझ्यान म्हाका नवो मनीस करपी तू कोण आनी हांव कोण तें ओळखूंक हे पवित्र आत्म्या Spirit come, let the Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Let the Spirit come, let the Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Let the rain fall down, the rain fall down, pour upon my soul, pour upon my soul. Come and wash me now, come and wash me now, come and make me whole, come and make me whole. Come Holy Spirit, fill us with power. हे पवित्र आत्म्या माझ्या मनान माझ्या काळजात माझ्या आत्म्यात देवाची तुझी शक्ती देवाची तुझी पदवी आणि शक्ती हालेलुया thank you Father thank you Jesus thank you Jesus thank you Lord I worship you hallelujah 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 thank you Lord hallelujah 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 हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या come Holy Spirit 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 ये पवित्र आत्म्या come Holy Spirit come Holy Spirit come Holy Spirit come Holy Spirit ये पवित्र आत्म्या hallelujah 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 let us feel the power of the Holy Spirit पवित्र आत्म्याच्या देण्याची शक्तीची बळाची जाणवायची कृपेची आसनी वेळार बघूया let us open our heart and mind and soul to our God who is mighty who is omniscient Hallelujah. Hallelujah. सगळी पाडे हांव क्वार मारीक नमान करून म्हणया नमान मरी कुरपेन बरोली सर ईश्वो शिदायसा उसरे मरे तुसदो अनुसदोय सापू चेसु बगेन मये देवाचे मये हमा बाब्या गदीव नदी खोर आतामच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरी कुरपेन बरोली सर ईश्वो शिदायसा उसरे मरे तुसदो अनुसदोय सापू चेसु बगेन मये देवाचे मये हमा बाब्या गदीव नदी खोर आतामच्या मनच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन बसूया प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आणि एक पावटी या वर्साक तुमकां मागीर मोगाचो उपकार तुमकां मागीर मोगाचो तुमच्या उजव्याक दाव्या आसा तांकां येवकार दियात पळयात कोण आहा ती म्हाजे कोण आहा ती पळय
सांग माये मोगाचो येवकार माये मोगाचो येवकार प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पावणे जायते पावटी जिवितान अशें घडटा आनीक म्हजे एक फ्रेंड तो सदां न्हू जॉगिंगाक वयतालो जॉगिंगाक आनी पावस आसले पावसाचे दीस आसले कसले दीस पावसाचे दीस आनी पावसाच्या दिसांनी मातशें चुत्राय धरूंक जाय कोण कोणाची केन्ना केन्ना घरान कोण येतात जिवाणी येतात पावसाचे दीस म्हणटरी घरान जिवाणी येतात म्हणटरी प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटकच बाबडे कितें जालें जाणा पावसाचे दीस देखून सदांच उतराय धरून जाय ती आमी पावसाचे दीस म्हणटकूच एक जिवाणें काडलें आनी ताचे शूज आसले मोचे आसले तितून भितर गेले हाणें आयलो आनी रोखडेच कितें घातलें शूज घातले मोचे घातले आनी मोचे घातलो आनी गेलो धांवपाक खंय ग्रावंडाचेर धांवता धांवता ताका कोणें मातशें कितें लागलोले भशेन जालें आनी सूर शेवटी येता म्हणल्यार पांय सुजलो ते जिवाण्यान कितें केलो ताका घास मारलो ताका खबर ना भितर कोण आहा म्हणून जिवाणें आहा म्हूण जिवाणें भायर सरूंक सोदता पूण कितें केलो कडेन आहा कितें जालो कडेन आहा फुगार जालो कडेन आहा आनी ते फुगार जालो कडेन तें भायर सरूंक मेळना म्हूण कितें करता घास मारीत आसता आनी असो हो भाव मरणाची तुडेर पावलो जायते बी केले म्हणटकूच हांगासर दोन वस्तू दिसून येतात पयली वस्त ताका तर कळलेलें भितर जिवाणें आसा म्हूण तो शूज घालपाचो दिसता तुमकां ना कित्याक घालपा न्हू तेगे मुगो ते शूज हे मोचे कोणा गेले जिवाणे गेले कोणा गेले तेजेच तो शूज घालपाचो न्हय म्हणटकूच ताणें शूज हे जिवाणें आसा म्हूण कळ्ळें तो शूज घालपाचो न्हू पूण ताका नोको आसलो ताणें शूज घातले इवन तो जाण आसलो एकूच शूज घातलोले जाल्यार तो जाणा तेतून हांव आहा म्हूण तें जिवाणें घास मारनासर रावतले ना घास मारी रावतले म्हणटरी एका उतरान तूं जाणा वो तूं नोको यू मे ignore the reality but you cannot ignore the consequence जे सोत आहा एक कितें जाणा सारकें आहा तें जाणा आसा वो नोको आसा पूण तूं जाणा जालें तुवें उज्या उडी मारली वो तूं नोको जावन उडी मारली तूं जाणा जावन उज्या उडी मारली जाल्यार लासतलो होय वो ना बरें नोको जावन तुवें उडी मारली तूं लासपाक ना कितें उज्यान आयकात बरी करून उज्यान तुवें जाणा जावन उडी मारली तूं कितें जातलो बरें लासतलो होय वो ना होय बरें तूं नोको जावन तुवें उडी मारली तूं लासपाक ना आयश्यो वेरी गुड प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाबडीनो पातोक म्हणटा तशें तूं जाणा जावन कर नाजाल्यार नोको जावन कर तुजें सगळें जें वायट करूंक जाय तें पातोक करीत आसतलें तूं पियेता तें
तूं उदक उदक सो वीक तें उदक म्हणपी कितें पी वीक कितें म्हणपी कांय जावचें ना कांय जावचें ना जातलें तूं उदक वीक म्हणपी उदक वीक म्हणून पी कितें जातलें कितें जातलें जातलें कांय जावचें ना पूण वीक तूं उदक म्हणपी अशी वीक कितें म्हणपी जाला तूं पूण कांय जावचें ना जातलें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पातक पळय आसा तें बरें म्हण कर नाजाल्यार वायट म्हण कर तुजेर जो परिणाम जावंक जायो तो जायत आसलो पातक बरें म्हण कर नाल्यार वायटूय म्हण कर जो परिणाम तुजे वायट जावपाक जाय तो जातलो ताका लागून एग्जाम्पल दिलां हांवें वीक उदक म्हणपी कांय परिणाम जावचो ना म्हणला तुमी होय थोडींक नाय जातलोच पूण पातक पळय आमच्या जिवितान जायतो परिणाम हाडटा हे पातका वरवीं मनशा कुळाचेर एक एकट्याचेर हांवें हें पातक केलें म्हजेर जायतो परिणाम जाताच पातक म्हणटा बरेंपण कांय ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 देखून आयज आमी द वेज ऑफ सीन अंडरस्टँड द कॉन्सिक्वेन्सीस कितें कितें कॉन्सिक्वेन्स जातात आमचे सगळें पातक करता तेन्ना फर्स्ट पयलें पातक मनशाचेर मरण हाडटा म्हणया पातक मनशाचेर मरण हाडटा पातक म्हजेर मरण हाडटा आनी एक पावटी पातक म्हजेर मरण हाडटा पूण बाबांनो पातक मनशाची मरण हाडटा म्हूण देवाचें उतर सांगता रोमन चॅप्टर 6 वर्स 23 हांगासर अशें मेळटा द वेज ऑफ सीन इज दॅट पातकाचें फारीकपण पातकाचो इनाम पातकाचें बरेंपण वो पातकाचें वायटपण कितें कितें मरण कशे भाशेन मरण हाडटा फर्स्ट स्पिरिच्युअल डेथ आत्मीक मरण हाडटा आत्मीक मरण म्हणल्यार कितें तें बरें बरयलें कडेन इंग्लीश भाशेन सेपरेशन फ्रॉम गॉड देव तुज्या जिवितान ना कोण आहा कोण आसा देवाचार आसा देव ना दुसरें फिजिकल डेथ कुडीचे वाटेन ह्या संवसाराचें मरण आनी थर्ड इटर्नल डेथ फायनल सेपरेशन तुजे भितर आनी देवा भितर कशीच सोयरीगत ना कित्या वरवीं तुजें मरण हाडलें पूण बागेवन पावल रोमकारांक सांगता पातक करता तेन्ना हे भाशेचें मरण येता म्हूण दुसरें पातक आमकां फटयता पातक मनशाक फटयता सांगुया पातक मनशाक फटयता सांगात एकामेकाक सांगात बरें पातक मनशाक म्हणटा आसतना पातक तुका फटयता काय म्हण पातक म्हाका फटयता काय म्हण म्हणजे पातक बरें आसा पयलें म्हणजे मरण हाडटा दुसरें हांव पातक करता तेन्ना पातक म्हाका फटयता आनी सगळ्यांक फटयता कोण फटयता पातक म्हाका फटयता पातक सेल्फ डिसेप्शन पातक म्हाका फटयता पातक दुसऱ्यांक फटयता आनी पातक आख्ख्या संवसाराक फटयता थंयसर देंवचार आहा आनी ह्या फटिंगपणान हें पातक आमकां फटयता पडरी दुसरें पयलो पॉयंट सांगलें पातक मनशाचें मरण हाडटा दुसरें पातक आमकां कितें करता फटयता पातक आमकां फटयता आनी थंयसर आदाम आनी एवेक फटयलीं कोणें तुमी हांवें
देंवसरान तांकां फटयलीं. कित्याक म्हूण फटयलीं तांकां? पातो केलो जाल्यार तुमी कोणा भाशेन जातलीं? देवा भाशेन जातलीं. आमची थोडी फावट तरणाट्यांक सांगता न्हू, तुवें न्हू मातशें मोवालपण करूं जाय. लोक तूं बरो म्हणटलो. तुवें मोवालपण करूं जाय जाल्यार तुका लोक बरो म्हणटलो. ना, केन्नाच ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. देखून बागेन पावलूस सांगता, बागेन पावलो गॅलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 7 and 8, जें तुमी रोयतात तें तुमी लिवतात. आमी कांटे रोयले जाल्यार भात लिवपाचें, वय. आमी भात रोयले जाल्यार आमी कांटे लिवपाचे, वय. ना, भात रोयले जाल्यार भात, कांटे रोयले जाल्यार कांटे. पूण तुमी कितें रोयतात तें लिवतात. आमी फटींगपणाचे वाटेन चलता जाल्यार सोत येतलें? केन्नाच येवचें ना. पूण देंवच पातो कोत्ता तेन्ना देंवचार आमकां फटयता. तिसरी वर्स आमची सवय घडटा ती बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 59 वर्स 2. पातोक आमकां देवाचे सोयरी कोतयेतली आनी भाव भयणां सोडली आमकां पयस व्हरता. पातो कोत्ता तेन्ना देवा पयस व्हरता आनी भावा भयणां मदली कितें कोत्ता? पयस कुशीन काडटा. देखून ती हांगासर 3 भाशेन दाखयल्लें आसा. द पेनफूल डिवायड सेपरेशन. पातोक आमकां सेपरेट करता. पयलें कोणा कडल्यान पयस करता? कोणा कडल्यान पयस करता? देवा कडल्यान, गॉड. सेकेंड कोणा कडल्यान? दुसरें जे भावा भयणां सगळें घरांत जर पातोक आसा सगळें एकवटान जेवपाक जायना. तुज्या घरान पातोक आसा जाल्यार एकवटान जेवपाक, तुज्या जिवितान पातोक आसा. आतां तुजें धाकटें पिक्चर दाखयलां. गोरकार खंयच्यांनी? एक सायडीन. आनी भुरगीं खंयच्यांनी? एकठांय जेवपाक जायना. पातोक आमकां देवाच्या संबंदांतली, दुसऱ्या भाव भयणां संबंदांतली, आनी तुजेच भितर गिल्ट एंड शेम. आय एम नॉट वर्दी. हांव कित्याक उपकारना. आय एम गूड फॉर नथींग. आय एम सिनफूल. हांव एक पिसो, हांव एक पातकी, हांव एक घातकी, हांव एक चोर. तुकाय बी हें पातोक जेवपाक दिना. गिल्ट एंड शेम ह्यो 3 वस्तू आमकां पयस करता. देवा सोडली, भावा भयणां सोडली आनी तुजे भितर तुका लागून जेवपाक दिना. अशें बागीणपणान जेवपाक दिना. देखून बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 59 वर्स 2 हांगा सांगता, पातोक देवा मदें आनी आमचे मदें आनी भाव भयणां मदें संबंद दवरिना, आमकां कुशीन काडटा. हालेलुया. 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 चवथी वर्स आमची सवय घडटा ती आमकां वाट मेळना. तें कातार आयकलां तुमी? हांव सायबा पलतड वयता, दामोल्या लग्नाक वयता, म्हाका सायबा वाट दाखय, म्हाका सायबा वाट कळना. म्हणून जेन्ना मनीस पातळ करता तेन्ना मनशाक वाट मेळना. जेन्ना हांव पातळ करता तेन्ना म्हाका वाट तुजी वाट घुस्पता. दुसरें एक धाकटें पिक्चर दाखयलां. ते बाबडे आतां नको ती खंयची वाट ती. ही वाट सारकी, ती वाट सारकी, हें सारकें, तें सारकें. पूण पातळ करता तेन्ना मनशाक वाट मेळना, पातक्याक वाट मेळना. बूक ऑफ प्रभाव चॅप्टर 14 वर्स 12. मुन्नेची पुस्तक 14 12 वर्शी सांगता, पातक्याची वाट मेळना. पूण तूं पातकाची दूख धरता आनी बरें कुमसार करता तेन्ना तुका परतून वाट मेळटा. पूण 3 वस्तू हांगासर घडटा त्यो ह्यो. नो वे. फर्स्ट, होपलेसनेस, फिलींग ट्रॅप. आनी जेवपाक जायना. दुसरें, तुका आनी बरो वचना. आनी तिसरें, हांव खंय वयता तें म्हाकाच खबर
ना हांव जियेता जाल्यार कित्याक जियेता हांव नको म्हणटरी ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितान घडटात. चवथी वस्तू आमकां घडटा ती आमकां वाट मेळना. 5वी वस्त पातका वरवीं मनशे सगळें घडटा तें कितें दिश्टी पडटा. कितें दिश्टी पडटा तुमकां उजो. उजो द इटर्नल रियालिटी अनएंडिंग फायर. हो उजो खंय केन्ना पालोवपाना. हो उजो कोणाच्यान पालोवपाक जायना. म्हणटरी हो उजो पातका वरवीं अनएंडिंग फायर एक एमखोण तयार जाता. तुज्या घरान पातका वरवीं तुजें घर एमकोण. पातका वरवीं म्हजें जिवीत कितें एमकोण. पातका वरवीं आमी हे एमकोणान लासताव. हे एमकोणान लासताव. तशी मार्क चॅप्टर 9 वर्स 43 हांगा सांगता हो उजो केन्नाच पालोवचो ना. इटर्नल पनिशमेंट द कॉन्सिक्वेन्स ऑफ रिजेक्टिंग गॉड. टू देवाक ना म्हणटा. देवाक ना म्हणटा. अनएंडिंग सफरींग तुजें फिजिकल कुडी वाटेन आनी आत्म्या वाटेन हे दूख. आनी लास्ट तिसरी वस्त आसा ती इटर्नल सेपरेशन. लॉस ऑफ गॉड्स प्रेझेंस. देवाचें हाजीरपणा सावन तुवें ह्या उज्यान रावपाक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भावनो आय ऑल्सो फील दॅट जेन्ना आमचो जायतो लोक कुमसार करता एक भितरल्यान एक बरी उर्बाश येता. लोकांनी तुवें कुमसार केलें आनी लोकांनी यू फील दॅट एक भितरल्यान एक वायब्रेशन. एक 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 कितें म्हणटा ती एक वायब्रेशन. एक वारें कसलें शांतीचें. कसलें शांतीचें. म्हणटरी आमची सगळीं 5वी वस्त घडटा पालोना तसल्या उज्यान आमी वेता. 6वी वस्त आमची सगळीं ती म्हणल्यार सफरींग एंड विकेडनेस. पातो करून कोणाच्या जिवितान बरें कांय घडना. सांगात पातो करून कांय बरें घडना म्हूण सांगात. सांगू म्हाजे का सांगू तें म्हाका सांगूं सोदता. पातो करून कोणाच्या जिवितान कांय बरेंपण ना. पातो करून 6वी वस्त घडटा ती सफरींग एंड विकेडनेस. जे जिवितान कोश आनीक जे जिवितान कोश हाडटा आनी अस्कोताय वाडयता. कोण कोण पातोक. तुज्या जिवितान पातोक अस्कोताय आनी कोश वाडयता. अशे 4 पावंड्यांनी आमकां ते दिसून येता. पेन गिल्ट डिस्पेर एंड इवल डीड्स. हे कोश वाडयता म्हूण बूक ऑफ इजिकेल चॅप्टर 18 वर्स 20 हांगा सांगता पातकाक पातकाक हेजी सगळे कोश वाडटात. आनी कोश वाडटा आसतना हे सांगता देव बी कोण ना. कोण ना. देव बी कोण ना. बूक ऑफ साम 14 हांगा म्हणटा फूल सेज इन हार्ट देर इज नो गॉड. पिसो आपल्या मनान आपल्या काळजान म्हणटा देव बी कोण ना. तूं कोश्ट आनी कोश्टान मोरान वच अशें पातोक आमचें सगळें करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 7वी वस्त आमच्या जिवितान घडटा ती म्हळ्यार लॉलेसनेस. पातोक करता थिंगा ते गांवान ते घरान ती देवाच्या उतराक मान दिनात. ती देवाक सोद माननात. ती फकत कोणाक मारया दोडया बोडया उज घालया लासया इतलें काम तेंगेलें. ती देवाक भियेनात. ती देवाची उतर आयकनात आनी ती देवा बरोबर जियेनात. सगळ्याक तेजी वेता थंयसर झगड्यो डिसओबिडियन्स टू गॉड्स वर्ड. देवाचें उतर ती मानून घेनात. ब्रेक डावन एंड मोरल ऑर्डर. कोणागे भायर कोणागे चडूं कोणाक रेप कर कोणाक मार कोणाक कितें कर तो कर. ज्या गांवान ज्या मनशां सगळें आसा ते आनी दे आर टोटल डिस्ट्रक्शन
डिवास्टेशन ऑफ सोसायटी. समाजान बी ही मनशां जियेनात. देखून 1 John chapter 3 verse 4, sin is lawlessness. तुझ्या जिवितांत देवा उतर ना. तुझ्या जिवितांत जे घरांत जी ऑर्डर आसा, समाधान आसा, ते सगळें काडून व्हेलें. कोणें व्हेलें? पातकान व्हेलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 8वी वर्स पातका वरवीं आमच्या जिवितांत घडटा ती म्हळ्यार सेक्शुअल इमोरालिटी. द करप्शन ऑफ प्युरिटी अँड सेक्शुअल इमोरालिटी. म्हणल्यार तुजें नितळ निर्मळ जिवीत तुवें पिड्यार केलें आनी अशील बेमोऱ्याचें जिवीत येता तुज्या जिवितांत. आनी सगळें तुजी सगळी नितळसाण जिवितांतली कोडसाण हाडटा. आनी हें पातक तुका इमोरल, तुका एक वस कशी दवरता. तुजें मनीसपण, तुजें देवपण आनी मनशाचें व्हडटेपण पातकान कितें केलें? नाश केलें. पातकान नाश केलें. आनी अशें तुका एक मनशाक मनीस कसो लेखिना, एक वस कशी. कितें? वस कशी. जाय जाल्यार ती दवर, जाय ते भाशेन उजार कर आनी ती मागीर कितें कर? भायर उडय. हें काम कोणाचें? पातकाचें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून जूड चॅप्टर 1 verse 7, सोदम आनी गोमोरा हेणें देवाचें उतर मानून घेतलें ना. ताणें आपली मर्याद सांबाळली ना. बेमर्यादीन जियेलें अशें जिवीत तुजें आख्खें तुका आनी कांय बरेंपण दवरिना. सगळ्यांचें जिवीत बेमर्यादेचें करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 9वी वर्स आमच्या जिवितांत येता ती म्हणल्यार तूं पातका वरवीं देवाची महिमा पळोवंक पावना. पातका वरवीं देवाची महिमा पळोवंक पावना. पातका वरवीं देवाचो मोग अनुभवूंक पावना. पातका वरवीं देवान दिल्लें बरेंपण तूं फुडें व्हरूंक पावना. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान तुका जाय तें दिलां, पूण तें तुजें उजार करपाक जायना. कित्याक अशें म्हणटा तें रोमन चॅप्टर 3 verse 23, द सॉर्ट ऑफ गॉड्स ग्लोरी. देवान दिल्लें जाय तें बरेंपण, पूण तें बरेंपण म्हूण तुजें ओळखून घेवंक जायना. आनी तूं देवाची उरती महिमा पळयना. कित्याक तूं तुजेर खासीचें फर्मण घेताय. तुकाच खाला उडयताय आनी देवाचें हें बरेंपण तुज्यान मानून घेवंक जायना म्हूण पागून पावलूस सांगता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 10वी वर्स ती पातकाक लागून आमी हेम कोणाचे दायजी जाता. सांगात, पातकाक लागून आमी हेम कोणाचे दायजी जाता. पातकाक लागून हांव हेम कोणाचो दायजी जाता. दायजी म्हळ्यार कितें? दायजी म्हळ्यार कितें? एनीवन? हा? दायजी म्हळ्यार कितें? वायट. रायट. कोण म्हणटे? हॅव रायट. पातकाक लागून म्हाका दिरेत आहा. कसलो? पातकाक लागून म्हाका दिरेत आहा. कसलो? हेम कोणाचो? पूण हांव तर पातकान मरत, म्हजो दिरेत हूंय हेम कोणा. देखून सदां सांगता हांव, न्हिदूंचे आदीं कितें करूंक जाय? कितें करपा जाय? ल्हानशें बोगसणें माग. धाकटें शॉर्ट. लॉर्ड हॅव मर्सी, मिया कुल्पा,
देवा म्हजी कितें कोरी काकूत कर कामत केद्दो व्हडलो पातकी जावं न्हीद वयता आसतना व्हडलें मागणें करूं जालें ना देवा इतलेंच म्हूण देवा म्हजी कित कर ते चोरान जेजू कुर्सार मारलो तेन्ना दोग चोरांक मारले एकट्या चोरान म्हणलें तूं देवाचो पूत जाल्यार तुकाय बी सोडय आनीक आमकांय सोडय तूं एक व्हडल्या कास्ताचो चोर आनी आमी व्हडल्या कास्ताचे चोर दुसऱ्यान कितें म्हणलें एक कास्तीक सांपडलो आसतना तूं मातूय देवाक भियेनाय आमकां आमच्या कोन्या प्रमाणे आमकां फावो पूण ताका फावो न्हय आसलें पूण ताणें मागीर जेजू कितें म्हणलें तूं सर्गीच्या वैभवान येताय तेन्ना म्हजो कितें कर उगडास कर बाबा न्हू प्लीज व्हडलें मागणें करूं जायना जाल्यार ते चोरान म्हणलें सायबा तूं सर्गीच्या वैभवाक येताय तेन्ना हांव एक चोर हांव कोणू चोर हांवें जायतें चोरलें संवसारान आनीक म्हाका चोरूंक खूंय चोरूं नाका आनीक आतां मोत्ता मरे आनीक चोरूंक खूंय नाका हेम कोणान चोरूंक नाका हेम कोण हिंग चोर जाल तो पुरो आनी स्वर्गात चोरपाक हेम कोणान चोरपाक पूण देखून म्हजी कितें करी काकूत कर आनी जेजू कितें म्हणलें ताका सगळीं आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठान आसतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे चोरान म्हाका कांयच बरें करूंक ना हे संवसारान फकत एकूच केलें कितें करपाचें चोरपाचें काम केलें आख्खें जिवीत भर घडयता हे चोरान चोरपाचें काम केलें पूण कुर्सार आसतना ताणें हांव एक चोर म्हूण मानून घेतलें आनी देवाची काकलूत मागली आनी हो चोर हेम कोणाचो दायजी ह्या चोराक पातका वरवीं ताका दिरेत आसलो कसलो दिरेत आसलो हेम कोणाचो पूण ताणें मिया कुल्पा लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन मी सायबा म्हजी कितें करी काकूत कर म्हणलें आनी कितें जिखलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पूण पातका वरवीं मनशाक दिरेत आहा हेम कोणाचो पातक तुजी जिवितान ना तुका दिरेत ना कसलो हेम कोणाचो पातक तर आमच्या जिवितान ना जाल्यार आमकां दिरेत आहा कसलो सर्गीचो व्हडल्यान एक ताळ्याची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान जेन्ना तूं पातक रोडटा तेन्ना तुका दिरेत आहा सर्गीचो सायबा हांव आयज मेल जाल्यार म्हजी मातशें काकूत कर हांव जाणा ते कोविडाच्या वेळार न्हू कितलो लोक फादर ऑनलायन कुमसार करून येता ऑनलायन आतां कोण आतां कुमसार हा जाल्यार तूं नाका फादर ऑनलायन कुमसारू आगो बाय आमकां आजून दिलो ना ऑनलायन आमचें कुमसार करूं जायना पूण तूं सांग तूं कितें सांगो तें सांग हांव आयकोता ना फादर आयज हांव मेल जाल्यार वय गो बाय आयज तूं मेला आनी हांव मेल जाल्यार डोंट वरी तूं कितें सांगो तें सांग म्हणून फादर आयज मेल जाल्यार म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय स्वर्गार वचून प्लीज उपकार करून देवाक उलो मार न्हिदोक वेता आसतना देवा म्हजी काकूत कर नेक्स्ट पातक मनशाच्या जिवितान दुबाव वाडटा सांगात म्हणात पातक मनशाच्या जिवितान दुबाव वाडटा पातक म्हज्या जिवितान दुबाव वाडटा पातक
तुझ्या जिवितान दुबाव वाडटा. हे आमकां बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 1 to 20 हांगासर मेळटा. हे आदां एवेक देवान आपणा भाशेन रचोली. कोणा भाशेन रचोली? तांचे भितर पातोक आयले आनी तांकां दुबाव आयलो. आम कोणा भाशेन न्हू, कोणा भाशेन न्हू, देवा भाशेन न्हू. आनी पातोक करी जाल्यार आम कोणा भाशेन जातली? आनी तुम पातोक करी जाल्यार कोणा भाशेन जाता म्हूण कोणें सांगलें? देवसाणें कितें सांगलें तांकां? तुम पातोक केलें जाल्यार कोणा भाशेन जातली? पूण पातोक मनशाच्या जिवितांत दुबाव वाडटा. तूं दुबावान आसाय उडगासूर पातोक तुज्या जिवितांत धांवन येता. जायते दादले बायलांक दुबावतात. जायते बायलो दादल्यांक दुबावतात. जायते फ्रेंडांक दुबावतात. समवेर हें पातोक आहा. रिसंटली म्हाका सांगलें, फादर म्हजो घोव न्हू म्हाका सदां दुबावता, सदां दुबावता, सदां दुबावता. हें पातोक. आनी हांगासर हे दुबाव येता. पातोकच्या जिवितांत दुबाव हाडटा. जो भावार सगळो व्हांवून वेता. तुजे भितर सगळें उत्साहपणां हाडटा. आनी स्पिरिच्युअल कन्फ्युजन आतां कितें करचें तुका वाट मेळना. कित्या वरवीं? दुबाव वरवीं. तो दुबाव एक वीक. पुढे हे दुबाव हाडपी कोण? कोणा वरवीं? पातका वरवीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 11वी वर्स दुबाव हाडटा जाल्यार 12वी वर्स तुजेरूच तूं श्राप घेताय. पातका वरवीं तूं तुजेरूच कितें करता? श्राप घेता. मोरल जजमेंट, इटर्नल पनिशमेंट आनी स्पिरिच्युअल इम्प्रिजमेंट ह्यो 3 वस्तू घडटात. ही बायलेक कित्याक हाडलोली? ही बायल पळयल्या तुमी? बायलेक कित्याक हाडलोली? कित्याक हाडलोली? पातकी. आनी पातकी देखून तिका फातरांनी मारूंक फावो. भावणू, आमी पातोक करता तेन्ना आमी आमचेरूच फातर मारता. आमी आमचेरूच उजो मागून घेता आनी सासणेचें कोणान वेता. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 46. तूं सदांच पातकान जियेताय. तूं एक साक तुजेरूच खास मागून घेताय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. 13वी वर्स आमच्या जिवितांत पातका वरवीं तुजी भलायकी पिड्यार जाता. जाय जाणांक सांगता हांव पूण सजमना. जाय जाणांक सांगता पूण सजमना. आनी एक बायल तिका न्हू सगळें फड येतालें. फड. तिणें 7 वर्सां ही बायलेन वखदां केली. आनी ती केन्नाच आपली कूड अशी दाखयनासली. केन्नाच सगळें अशें कळ्ळें न्हू. तिकाच तिची वीट दिसताली. तिकाच तिच्या घायची वीट दिसताले. लोकांक कितें जातालें? पूण ती अशें आत बिशून पालवायचे अशें बंद करून दवरताली. आनी दोतोरान सांगलें म्हण लागली, आनी केन्ना वखद? वखद ना. तुवें जिवीतभर कुसपाचें, कुसपाचें आनी कुसपाचें आनी एक कुसोन वचपाचें. सज म्हळ्यार कितें सांगलें हांवें? जिवीतभर कितें करपाचें? कितें करपाचें? कुसपाचें, कुसपाचें आनी एक कुसोन वचपाचें. पूण ही बायल न्हू बरें कुमसार केलें, कावन्सिलींग केलें आनी मागणें केलें, दूख धरली. पूण खंय तर हांव चुकलां जाल्यार ती बायल विचारली तेन्ना ना म्हज्या जिवितांत पातोक कांय ना. जायत पाड अशें दिसता. म्हजे इतलो भाग्यवन कोण? कोण? अशें आमकां दिसता. आनीक हे आमच्या जिवितांत ही पिडा, ती अनहेल्थी सॅडनेस हे आमकां घेवन येता. आनी थंयसर जायते बावडी ह्या 3 वाटांनी आमी कश्यांक सांपडटा. इमोशनल डिस्ट्रेसीस, भावना वाटेन आमी दुखवले आसता.
तिसरें फिजिकल ऑयलमेंट विकनेस कुडीन आसता. आनी चवथें मेंटल एंग्वीश बर्डन भार आसता. वो भार वाडू बी कोण? पातोग दुयेंस न्हू हे भाशेन हांगासर पातका वरवीं हें घडटा. आनी जायत जाणां न्हू सांगल्यार सोजमनात. ताका 2 सांगता हांव. पयलें बरें कुमसार कर, बरें कावन्सिलींग कर आनी तेच बरोबर वखद घेवपाच्या वेळार वखद घे. हें तर कोन्ना तुज्या जिवितांत पातोक आसा खंयसर तूं सांडलेलो आसा जाल्यार तें वखद तुका बऱ्याक प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जायतीं दुयेंसां ती म्हाका सांग 85% डिसीज बिकॉज ऑफ सीन. जायतीं दुयेंसां आमकां कळचें नात. in other words is called psychosomatic diseases. Psychosomatic diseases. Psyche means mind and soma means flesh good. जायती पावटी आमच्या मनाक लागून आमची कुडीक ही दुयेंसां भितर सोदतात. म्हणटरी ह्या दुयेंसाचें मूळ आमचें मन, ह्या दुयेंसाचें मूळ आमचें पातोग आनी ताची फळां म्हणल्यार आमचें फळ, आमचो प्रेशर, आमचें कॅन्सर, आमचे वायरस, आमचे आस्मा, ऑल दीस आर फ्रुट्स. म्हणटरी हे पातका वरवीं मनशा सवयी ह्यो वस्तू घडटात. देखून हे पातोग पयस कर. हालेलुया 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 हालेलुया. पातोग मनशाक कुड्डो करता. नेक्स्ट. पातोग मनशाक कुड्डो करता. म्हणात पातोग मनशाक कुड्डो करता. आनी कुड्डेपणान मनीस येता. आयज तुमकां सांगलें नायट बिजी जाल्या उपरांत दोळे बंद करात आनी घरा वचात. कितल्यान टॉयर आहा तें आदूर करात. आयज नायट बिजी जाल्या उपरांत दोळे बांदता आनी सगळीं घरा वचात. कितल्यान वचपाक तयार आहा तें आतूर करात. कोण जेमेल्या ती बी आतूर लागत. म्हणजे कोण वचपाक ना. व्हडल्यानी ताळ्याची बॅट आमी देवाक भेटुया. कोण वचपाक ना देखून. पूण पातोग मनशाक कुड्डो करता. पातोग मनशाक मनीस म्हूण ओळखून घेना. पातोग आपल्या रोसराक मनीस ओळखून घेना. आनी पातोग मनशाक कुड्डेपणान लॉस ऑफ सायड. ताका दिसती पडना. ताका मोरल हें कांय कळना. ताका सगळें इग्नरन्स ताच्या जिवितांत भितर सरता. पातोग मनशाक कुड्डे करता आनी ते कुड्डेपणान मनीस सांडटा म्हूण फर्स्ट जोआची पयली चीड चॅप्टर 2 वर्स 1 and 11. एक काळोखान पातोका वरवीं मनीस काळोखान जियेता. प्रेज लॉर्ड हालेलुया. आनी जायत जाणां असल्या कुड्ड्या बरोबर येतात. कोणा बरोबर येतात? कोणा बरोबर येतात? कुड्ड्या बरोबर येतात. आनी हे कुड्डे होणान पडटात आनी आमी बी होणान पडटा. देखून हो मनीस सारको पातकान जेवपी, हो मनीस म्हाका पातकाची वाट दाखोवपी. आनी एक ल्हान भुरगो इज मॅनियाक ऑफ पोर्नोग्राफी. ताका विचारलें बाबा हें असो कित्याक जालो तूं? आनी ताणें म्हणलें वेन आय वॉज इन 5th standard म्हाका कोणें दाखयलें हें वायट पळोवपाचें. आनी मागीर तुवें कितें केलें? हांवें सगळ्यांक दाखयलें. आनी त्या दिसाक लागूंक लागलेलो तें आज लेगून दाखयत आसा. हांव कुड्डो, कोण एक म्हाका कुड्डो मेळ्ळो आनी ताणें म्हाका कितें केलो? कुड्डो केलो. आनी हांवें फाल्यां कितल्यांक कुड्डे केले तें म्हाका खबर ना. देखून पातक्या बरोबर वचनाका. पातक्या बरोबर वचनाका. तो कुड्डो तो दुसऱ्याकूय कुड्डे करून पातोग केदो हुशार जावं तूं. केदो हुशार जावं तूं. केदो काळजीदार जावं तूं. कितलो गोड जावं तूं मागण्याक आसूं. पातकाची वाट एमकोणाची वाट. तुजे दोळे बरे आसूं, तुजे कान बरे आसूं, तुजी तकली बरी आसूं, तो हें पातोग मनशाक कितें करता? कुड्डो करता.
पातोकशी जिवितान आसना जाल्यार कान कितें कोत्ता भेड्डो कोत्ता आयकूंक येना पातोकशी जिवितान आसना जाल्यार चोतोस करून मोत्ता पातोकशी जिवितान आसना जाल्यार हें पातोक तुका एक मोनो करून दवरता उलोवपाक जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 15वी वर्स पातोक तुका कितें दिश्टी पडटा हांगासर कितें दिश्टी पडटा The sin brings guilt to patki, to ghatki, to anjenaka, to mor. And then आमकां ते रेटॉल डेटॉल हे सगळे नाखासले येता हांवें जियेपाची तुका जियेपाचो कांय अधिकार ना तूं मर कळ्ळें न्हू तुका जियेपाचो आनी कांय अधिकार ना हांव आनी जियेना हांव मरपाचोच जाय पडे एक बायले उडगास कोत्ता हांव एक बायल न्हू म्हणून लागली फादर हांव न्हंयत उडी मारूंक भायर सरलोली कित्याक गो बाय ना म्हाका सांगलें पातकान तूं आनी जियेन फायदो ना तूं कितें करी मर आनी हांव त्या न्हंयच उडी मारूंक भायर सरलोली ती हांव नको इगोजी कडेन कशी पावली ती हांवें म्हणलें देवसारान सांगलां तुका कितें कर म्हणून तूं पातकी तूं कितें कर मर पूण देव सांगता हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक जॉन चॅप्टर 10 verse 10 thief come to kill and to destroy चोर येता देवसार येता पातोक येता सगळें नाडूंक आमकां मारून उडोवंक आमचें निसंटण करूंक पूण देव आयला आमकां जिवीत दिवंक द sin brings guilt but God gives us life जशें आमचो विशय आसा तो म्हणल्यार जेजू सवें पातका सवें मरण आनी जेजू सवें जिवीत हालेलुया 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 16वी वर्स आमच्या जिवितान हे मनशांक सोर बी खायना ह्या मनशांक पातक्यांक सोर बी कांय ना ते पळयात कित्याक तांचो प्लेस हो संवसारूय बी तांचे हेमकोण आनी मेल्या उपरांत बी तांचे हेमकोण देखून पातकाची सदां उडगासर पातकान मरोंक दिनाक आमची जाणटी बी न्हू तांकां पातकान मरोंक जायना आमी पातकी पूण पातकान मरपाक हो तांचो हुस्को हांवें पातकान मरोच जाल्यार म्हाका सोर ना अशी मातशें पळयात गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 verse 19 to 20 ह्या पातकान जियेतली मनशां ती स्वर्गार भितर सुचची ना मातशें वाचुया एनीवन गॉट अ बायबल उक्ती करात ही मनशां स्वर्गार राज्या भितर सुचची नात गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 verse 19 to 21 कोणाला बायबल आसा जाल्यार उक्ती करात मातशें वाचात Galatians 5 verse 19 to 21 ओके म्हजे फाटले म्हणत पातकी सैंबा पोरमणे चलतात तांची कामां वळखूंक सोंपें अरे फादर सगळ्या पातकी मरे कोण बरो आनी कोण वायट कोणा बरोबर वचपाचें आनी कोणा बरोबर वचपाचें न्हू पूण देवा वता सांगता पातकींची कामां वळखूंक सोंपें असली फाटल्यान म्हळ्या असली मनशां पोजडपणान असली मनशां पोजडपणान मेडेपणान कामचारान लोळटात ते सदां ते कामचारान पोजडपणान बेबदी खायेन खोटेपणान तिगां नोळत आहात verse 20 कुड्या देवांक
सगळी बरोबर कुड्या देवांक कुड्या देवा बुजतात बुजतात आणि आणि गाड्यांगेर गाडयांगेर धांवतात धांवतात दुस्मान काय दुस्मान काय सांभाळतात सांभाळतात आणि आणि जोगड्यांनी चोगड्यांनी दीस सारतात दीस सारतात नाटकायेन नाटकाय बरो नासात बरोन आसा आणि आणि क्रोधान क्रोधान जळटात चलता पेल्याच्या पेल्याच्या वस्तूची वस्तूची आशा धरतात आशार दवरतात दुसंगा दुसंगा आणि आणि पक्षा पक्षा उदेशी उदेशी लोकांमध्ये लोकांमध्ये फुटी घालतात फुटी घालता कितें सांगलां कोणा लोकांमध्ये कितें करतात सो फुटी घालतात मागीर फुटलो जाल्यार फुटलोल्या दोळ्यांनी दोळ्यांनी पेल्याक पेल्या पळयतात पळयता सोऱ्याक सोऱ्या लूब दवरलेली दवरलेली आसान आसा दुमशणांनी तुमशणांनी रात सारतात त्रास जाता आणि आणि आनीकूय आनीकूय असली खोटेपणां करतात तुमकां आदी आदी शिटकायल्यान शिटकायल्या तशें तशें आतांय आतांय शिटकायता शिटकायता असली उसली कामां करतात तांकां देवाच्या राजाची राजाची दायज दायज भोगूंक बघूंक मेळचें ना पूण बाबू न्हू पातकां जी येतात तांकां सोर बी कांय ना तांकां कितें इफेरन प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया 17वी वर्स पातकान जियेतल्या मनशा सगळें सोत ना सांगात एकामेका सांगात पातकान जियेतल्या मनशा सगळें सोत ना ते कोडे सोत ना पातकान जो मनीस येता ताची सवय कितें ना म्हणलां सोत ना म्हणजे ताचें आख्खें ताचें जिवीत कितें फुटींग आनी ताचो बापूय कोण जाणा ह्या मनशाचो बापूय कोण जाणा पातक्याचो ह्या फुटिंगाचो बापूय कोण जाणा तुमी पेद्रू मनशात मारिया मनशात कोण देवचार सैतान Satan is the father of all lies. ह्या मनशाचो बापूय पातक्याचो बापूय फोटिंगाचो बापूय फोटिंग तो सैतान आनी ताचें सासणेचें दायज बी कितें सैतान तो पातकी ह्या मनशाक ताचें सोत ना तो ताका फुटयता आनी सगळ्यांक फुटयत वेता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 ह्या मनशाचें जिवीत खुशाल कितें पळयात वर्स 18 हे मनशाच्या जिवितान केन्ना खुशाल काय ना आनी केन्ना सासपाक ना वीपिंग एंड नॅशिंग द टीथ केन्नाच बरें पडना सगळें ह्या मनशाच्या जिवितान दुखूच सगळें दुखाचें मनशाक बरो वचना आनी ह्या मनशाची दूख आनी केन्ना सोंपचें ना ह्या पातका वरवीं मनशा सगळें घडटा तें आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 42 हांगासर मेळटा हें कोणान सासणेचे सासणांक जियेतलीं प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 19वी वर्स पातोक एक देश तयार करता कसो देश तो द sin create a sinful nation आवय बापायन तर पातक केलें तें पातकां रावन भुरग्याक चलोवंक दिनाका घरान कितें वायट घडलें तें वायटान रावो नाका म्हणटरी हें पातक पडे आसा तें पातकी राष्ट्रां तयार करता कसली राष्ट्रां पातकाची राष्ट्रां आनी त्या राष्ट्रांनी त्या गांवांनी त्या समुदायांनी शांती समाधान ना पूण सदोम आनी गोमोरा हांगासर ह्या पातका वरवीं ही राष्ट्रां तयार जाली सदोम आनी गोमोरा आनी तांची सत्यानाश जालो केन्ना आयकलां जाल्यार नोक तुमी ती दोनी राष्ट्रांची तांकां कांयच ना आयज लेगून तर तूं इस्रायला वयशी तें बेश्ट गोबोर आहा कितें आहा गोबोर अशीं घरां दिसता ती अशें हात लायलो जाल्यार गोबोर तो एश म्हणून पातका वरवीं खंयच्या राष्ट्रान देशान पातक पडे आसा थंयसर ही सोसायटी लोक हे भाशेन जियेता देखून देव निनेवे शार तेजें कितें जावपाचें आसलें कितें जावपाचें आसलें निसंटण कित्या वरवीं पातका वरवीं
आनी देव ते शार निसंट जावपाचें वाटयता. म्हणून पातका वरवीं आमचो देसान जर पातक वाडटा जाल्यार आमचो देश पातकी. आनी ह्या देसान सगळे वॅल्यूज नात, नीत ना, ह्या देसान मोरल नात, कोण कोणाक जेबा दिना, बेश्टे ते पोलकेपणान देव आसा. म्हण पातक पयस कर आनीक भाग्यून आनीक सांताचे एक राष्ट्र तयार कर. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणून तुजें घर देखून आहा तें देवाचें घर. जो एका बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1:4 हांगासर मेळटा. जी वायट करता ती वायटान काबार जातात. पण बाबडो पातळ करता तो व्हडला फोटींग, बिगस्ट लायर. कळ्ळा न्हू केजे उबो आहा तो, केजे उबो आहा, कित्याचेर उबो आहा, खाडांचेर उबराव येता. तो एक व्हडलो फोटींग, हांव व्हडलो वॉट टू शो आय एम अ बिगस्ट लायर. पण ह्या मनशा सगळें कांय सोतना, ह्या मनशा सगळें फोटूस आनी फोट. कित्याक ताचें जिवीत हें पातक चलयता. देखून देवाचें उतर अशें म्हणटा 1 जॉनाची पयलीची 4:20 वोळ इज अ बिगर लायर. व्हडलो फोटींग तो. म्हजें सगळें पातक आसा जाल्यार हांव एक व्हडलो कितें फोटींग. मुखार ज्या मनशा सगळें पातक आसा ताच्यांनी देवाचो मोग अनुभवूंक जायना. ही कॅनॉट एक्सपिरियन्स गॉड्स लव अँड फॉरगिवनेस. फादारान जायते मागणें केलें, जायते रितीर केले, पूण पातक कितें केलें ना, सोडलें ना. पातक सोडलें ना. उडक्या सूर पातक तुवें सोडलें ना जाल्यार पातकूय बी तुका आनी म्हाका सोडना. तुवें पातक सोडलें ना जाल्यार पातक तुका आनी म्हाकाय बी सोडचें ना. आनी पातकाक लागून देवाची कृपा, देवाची बरेपणां आमच्यांनी अनुभवूंक जायना. देखून हांगासर आमकां मेळटा तें पातका वरवीं देवाचो मोग अनुभवूंक तूं शकना. देखून जीब चॅप्टर 4:4 हे पातकाक लागून पातक ओडकून घे, सदां पातक ओडकून घे आनी देवाची कृपा तूं अनुभवूंक पावतलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 22वी वर्स आमच्या जिवितांत पातका वरवीं सासणाचें निसंटण. पूण पातक हे संवसारांत मातशें बरें दिसता. कितें दिसता? मातशें बरें दिसता. ताका लागून मॅथ्यू चॅप्टर 4 हांगासर मेळटा देवचार जेजू सांगता तूं म्हाका नमस्कार कर आनी सगळें हांव तुका दितलो. म्हाका सांगात हो सर्ग आनी संवसाराचो रचणार कोण? मागीर देव सारकी सांग तरी. थोडी पाडू अशें दिसता होरें गाय आनी म्हजें बरें जातलें गाय आनी आशीन तूं पातक करता, ही आशीन तूं देवाक सोडटा. पूण कांय टेम्पररी प्रोग्रेस, सगळो बरवासो फुटींग, सगळें हांवें जोडलां तें फुटींग. कित्याक हें सगळें फुटींगपणांतलें फुटींगपण. देखून बाबणू टेम्पररी न्हू सासणेच्या जिविताची वाट धरूंक देवाची उतर आमकां उलो करता. तें म्हळ्यार जोब चॅप्टर 1:13 हांव पातक करता तेन्ना हेमकोणाची वाट धरता आनी पातक पयस करता तेन्ना सर्गार वचूंक आवडटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 23rd हांगासर आमकां मेळटा ते भाशेन तुका डिफिकल्ट लागता आवाज आयकूंक कोणाचो आनी कोणा आवाज आयकूंक सोंपें लागता? पयला थिंगा कोणा आवाज आयकूंक सोंपें लागता? कोणाचो? देवाचो आवाज आयकूंक मातशें डिफिकल्ट लागता. देवाची खुशी करूंक डिफिकल्ट लागता. देवचारीची खुशी रोखडेच मेल्ली देखून जीत जातली, उंटीक लेगून कान आसतले. म्हणटरी देवा उतर सांगता ते म्हळ्यार 1 जॉन चॅप्टर 5:33 हांगासर देवाचे मानामेंत सांबाळपाक डिफिकल्ट लागता म्हणून. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. नेक्स्ट
पातका वरवीं तूं सोबीत जावं तूं ना सोबीत जावं तूं शिकलोलो जावं हिंगा सगळीं गितां एकठांय जातात. गितां खंय एकठांय जाता? गितां म्हळ्यार वावचे खंय एकठांय जाता ती? खंय एकठांय जाता तूं? कितें आसूं जाय? मोडें आसूं जाय. तें मोडें मेलें तें गितां खंय सगळें हावपा येतात. पूण पातका वरवीं तूं एक जेवण कोणाचें? कोणाचें? गितांचें. तूं जेवण गितांचें. पूण पातकाक लागून ही सगळीं गितां वावचेर पडल्यात. ती सगळीं तुजे भोंवतणी येतात. देखून तूं गितांचें जेवण न्हू. बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 7 वर्स 33 यू आर नॉट फूड ऑफ इवल. तूं देवाचो आतां आनी सदां काळ जियेवपाचो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी हे पातका वरवीं हें पातोक आमी कितलें सोडून ट्राय कर पूण पातोक आमकां बांदून दवरता. इतलें बांदून दवरता आमच्यानी त्यो साखळ्यो तुडोवपाक जायना. तितून पयलेंच पातोक येता तेन्ना पातका कितें म्हूण? ना म्हूण. पयलेंच पातोक येता तेन्ना देवा कितें कर? उलो मार. पयलेंच पातोक येता तेन्ना हांव हें पातोक परतून कोचचो ना म्हूण आनी मागीर कर. कोचचो ना म्हूण आनी कोन्नासतना गोट राव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पुढे भाव न्हू आमचे दोळे बंद करुया. हे पातका वरवीं मुर्शे सवे कितें घडटा तें हांवें पळयलां. हे पातका वरवीं म्हजे सवे कितें घडलां. एक ल्हान नदर तुजे भितर मार. ह्या वेळार एक ल्हानशें मागणें म्हणया. सुमया जेजू हांव पातकी. सुमया जेजू हांवें पातोक केलां. सुमया जेजू म्हजी काकूट कर आनी तुज्या अमोलीक रोगतान म्हाका धुवन नितळ कर. हे पातोक पोत्तून करिना जावंक जेजू हांव तुका भास दिता आनी सर वायटांतलो विघ्नांतलो खोटेपणांतलो म्हाका निवार. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाचे थारण कर. पातकाची सावडी पातकाचो चिकोल पातकाचे वजें म्हजे वेलें पयस कर म्हूण मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी देवा उतरा खातीर एक व्हडल्यान ताळेची भेट आमी देवाक भेटूया.